गोंयान भितर मडगांव रेल्वे स्टेशन आसा हांव आनी आज हांव दिल्लीसून येतालें ते पळया तुमी हांगा येवचे येवन हे दर्शन कचऱ्याचें हांगा मेळटा हे दर्शन हांगा कचऱ्याचें मेळटा जे लोकांनी येताना चिंतूंक जाय अरे बाप रे क्या कचरे में आ गए क्या हम लोग कळ्ळें तुमी ह्या रितीनी अशें कचरो हो कचरो असो सगळो आसा आनी इतली घाण पळयतना दिश्टी पडटा म्हणजे गोंयान भितर सरतानाच कचऱ्याचें दर्शन पयलीं जावप हें म्हत्वाचें आहा काय रेल्वे स्टेशनाचो कचरो अशा रितीन स्टेशना फुडल्यान हो गटर ओपन हांगा सगळें उतर घाण पुलिसांनी असल्या घाणीन वास घेत रावपाचें पळयात पळयात हो पुलीस स्टेशना फुडलो गटर हो ना म्हणजे हांगा पुलिसांक मलेरिया जाल्यार जाता हें अशें करून दवरलेलें खरें म्हणल्यार गटर बिटर कचरो बिचरो लोकांची सुविधा पळोवपाक जाय येदें व्हडलें मडगांव स्टेशन हें आतां पळयलां हें रेल्वे स्टेशनार मडगांवच्या हें नुस्त्याचें हांगा आसा हांगा टॅक्सीवाल्या सगळ्यांक घाण वास हो खरो म्हणून जाल्यार एका सायडीन खंय तरी हें करपाक जाय आसलें पूण हें अशें ना सगळ्या रेल्वे स्टेशनार रस्ते वेगवेगळे कितें केल्या थंय आजून एरो घातलेले ना खंयसून भितर सरपाचें खंयसून भायर सरपाचें तें खबर ना दिल्लीची ट्रेन येता त्या लोकांक त्रास लोक पळया कशा रितीनी लोक कशे ते पुलीस स्टेशनाच्या फाटसून कशे येता लोक पळय ते कट्यालांनी लोकांक गाळी मारतात हे क्या है ये बराबर नहीं कर रहे अशें तशें म्हणून उलयले वयता पळया लोक कशे सफर जाता पळय भुरग्यां बाळांक घेवन अशे लोक येता पळयले ही सुविधा पळया ते कशे लोक रेल्वे येयली राजधानी येयली जावं खंयचें स्टेशन येयलें ते उटेन भायल्यान 6 नंबराचेर 7 नंबराचेर कितें ट्रेन लायतात लोक बाबडे अशे येता हें कितें तयारोय केल्लो ना कशें देंवपाचें कितें करपाचें सगळें हो नुस्त्याचो खंय रोस भायर सरता आनी हो पळय असो हांगासर तो हें जाता लोकांक पळय हें नुस्तें पळयात हांगासर ह्या घाणीन कशें उदक देंवता ह्या नुस्त्याचें आनी मागीर ह्या घाणीनसून लोकांनी अशें हांगासर सफर जावपाचें ह्या घाणीनसून लोकांनी अशें वचपाची बॅगां बिगां तितूनच ओडून व्हरपाची ह्या लोकांची सुविधा सामकी वायट करून दवरलेली आहा सगळें घाण करून दवरल्या मडगांव रेल्वे स्टेशन गोंयान नंबर 1 रेल्वे स्टेशन पण तितलेंच बुरशें तितलेंच घाणीचें पळय पळय कशी सर्कस लोक सर्कस करतात पळयात चालू आहा बरी गजाल पण तेका तितलीच काम चालू आसतना सुद्दां व्यवस्थित करप लोकांची जे त्रास जाता लोकांक ते सारखे हे करून नच त्रास जावपाचें काम करपाक जाय कुछ नहीं बोल नहीं आप जरा बोलो आप बताओ कि आप मडगांव में बहुत बार आती हो ठीक है तो आपको कैसा लगता है मडगांव पुलिस स्टेशन में इस बार रेलवे स्टेशन में आप इतनी दूर से सफ़र ये करते आओ ये कुछ अच्छा लगा आपको नहीं बिल्कुल नहीं अच्छा लगा और बीच में पानी आ रहा है हाँ गंदगी है हाँ पूरा गार्बेज है मच्छी के गार्बेज है फिर मच्छी का ये है सब गंदगी है कुछ साफ सफाई नहीं ओके थैंक यू वेरी मच आज आम्ही मडगांव पुलीस स्टेशन जे रेल्वे स्टेशनार आसा तुमकां आमी दाखयले कशा कशा रितीनी हांगा सगळी घाण आसा
मडगांव रेल्वे स्टेशन हे नंबर 1 रेल्वे स्टेशन आमचे गोयचे आणि खरें म्हणजे जाल्यार कुंकण रेल्वेचे हांगा तुमकां आमी दाखयल्या त्या प्रमाणे दिसता की हे नंबर 1 रेल्वे स्टेशन काम चालू आसा जाल्यार बरी गजाल आहा पण वेळ बरोवंक जाय हांगा नंबर 1चेर वचूंक मेळटलें तुमकां अशें म्हणून कित्याक त्या खाचीन तुमी देंवयता तो कितलो नंबर प्लॅटफॉर्म तो लोकांक खबर ना तितल्या पयसून लोकांक आतां बरें आसा शिडी ना तुमी सरळ वाट केल्या पण थंयसून हांगा येवपाक लोकांक कितलो त्रास जाला भुरगीं आसा बॅगां आसा हे सगळे घेवन येतना जाणटी बिणटी तांकां आतां तुमकां दाखयल्लें आमी की त्या सायडीनसून कशे रितीनी लोकांनी बॅगां त्या घाणीच्या उदकांसून अशें आनी गोंयच्या लोकांक क्या हो रे ये गोवा में कितनी गंदगी है ये कचरा कितना इधर है ये गंदा पानी इधर नहीं ये मच्छी की वास यहाँ पे आ रही हे सगळे दाखयता आमी लोक आमच्या गोंयांत ट्युरिस्ट जे लोक येतात ते लोक आमकां बऱ्याक लागून येता पळोवपाक येता हेंचो गव्हर्मेंटाक इन्कम आसा सगळ्या रितीनी बरें आसा तरी आसतना ही अशी घाण पळोवन लोकांनी आमकां एक नाका जाल्लें वोट दिलें जाल्यार कशें जातलें खंयी देंव आपण दाखोवंक जाय आसलें 1 नंबर प्लॅटफॉर्मार वचपाचो वो रस्तो नाल्यार आनी खंय हें दाखयल्या उपरांत लोकांक खबर आहा नंबर 1चेर भायर सरता आनी टॅक्सी मेळटा म्हणून आनी टॅक्सीवाले थंय आसता हे पुलीस स्टेशना फुडल्यान एक टॅक्सीवाले रावता पण खाचीनसून येवचें पडलें हे पळय आसा लोक विसरले हेका म्हणजे लोकांक खबरूच ना ह्या सायडीन येवपाक जाय म्हणून खंयसर तरी खाचीन देंवयलें आनी अशा रितीन येयलें आमचें मागणें आसा हें सगळें वेवस्थीत करूंक जाय तितलेंच बरें आसा कित्याक लोक बॅगां आसता लोकां कडेन भुरगीं आसता जाणटी नेणटी आसता हांकां सुविधा आतां पळयलां हांवें तेंच्या वांगडा तांकां कितलो त्रास जाला तो आमचे कडेन एकूच बॅग आसता ते लोक हांगा 4-5 दिसांक लागून येता म्हणटकूच तेंचे कडेन 3-3, 4-4 बॅगां आसता आनी सकाळी फुडें तुमकां सांगता कुली बी आसना कुली आसल्यार सुद्दां तो तेजी डिमांड सांगता लोकांक ते परवडना